Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. पुलिशेचे आधुनिकरण म्हणप आणि एक सारक्यो नव्यो गाडयो घेवप. सध्या तरी पुलिशेक गाडयांचो उणाव ना, मात स्टाफाचो आंकडो पडला. डीवायएसपींचेर तरेतरेच्यो जबाबदाऱ्यो. मात आता फाटल्या 6 म्हयन्यांत परिस्थिती बदलल्या. 25 PIंक डीवायएसपी प्रमोट केल्यात आणि पुलिशेक तरेतरेच्यो गाडयांचो ताफो. मात ह्यो गजाली जाग्यार पडूनय पुलिशेक ताचो वापर करूंक जमना. नवे डीवायएसपी नावाक प्रमोटी, कामां PIचीच अशी परिस्थिती. 17 डिसेंबराक मिरामार ग्रँड इव्हेंट करून DGP ID शुक्ला आणि मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान 11 पिंक फोर्स गाडयो लॉन्च केल्ल्यो. ह्यो गाडयो घेवन बायलां भुरग्यांक वेळ प्रसंगाक पिंक फोर्स पावतलो म्हूण ही स्कीम गाडयो खाता धुल्लो. डीवायएसपी प्रमोटींची तीच गत. अंदूचे 6 जानेराक 25 PIंक डीवायएसपी प्रमोट केल्ले, तातूंतले थोडेच नशीबवान. तांकां कांय दिसां भितर डीवायएसपींची पोस्टिंग मेळ्ळी. बाकीचे अजूनय पुलीस स्टेशनांनी PI म्हूण आसात. 3 म्हयने जाले पोस्टिंगाची वाट पळयतात. कांय PIंचेर प्रमोट जाल्ल्या ज्युनियरांच्या हाता सकयल काम करपाची पाळी. प्रकरण इतल्यात ना, ज्यांका बडटी मेळ्ळा, पोस्टिंग मेळूंक ना, तांकां नव्या पोस्टा प्रमाण हातात नवो पगारूय पडूं ना. जानेरा सावन सरकार इलेक्शन मोडात आशिल्ले, नवे सरकार आयले तरी तेंच. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.